tuka sumiya vandan tuka duniya sarga prithvi charastara kaakul tuji daakai jeevit tuji laab deva amcha kaakul dara manun geta mon sarves pordani odum kamchan zaina padvi tu jivorti kashi gaun tu jikirti pranam tu ka somiya vandan tu ka duniya sarga prithvi charastara kaakul deva amcha ka kuldara pranam tu ka somiya vandan tu ka duniya sarga prithvi charastara ka kul tuji paakai jeevit tuje laab deva amcha ka kuldara Bapace, ani putace, ani povitratmeace, n-avem. Amen. Amcea sumia, Jezu Christaci, curpa, deva s-o mog, ani povitratmea s-o ecpor, tumcei s-o veiaso. Tumcei s-o veiaso. Mogacea no, aici disa, advent calacea, tisera itarace, deosute, samramong, Kutma smeritan ya eucharistache vedi bovari ami sangata zamleam. Aiche deosuti Jezu mulle ruzuate mukant devacha razache sat parkong amka apone dita. Devache raz reka munchaso sevot. Jezu ndakailele vaten somkon devache raz zodong zaya se kurpa ya misacha balidana velar magya Krista tai mogacha babono ni boinino zuau sarshingellya lokak tane jesus shin taka dakon mule aple devachi sheli samsarache pap kadtati त्या शेळीच्या जेवणा कापवणे लाभलेली आम्ही सुभागी त्याच्या उतरा पाळो दिल्लो लोक जेजूची ओळख धरन ताचे पाटल्यान गेले आज आमकाई या मिसाच्या बलिदाना वेळार त्या सुत्रांनी आमकां ताची ओळख करून दितात ताका आम्ही ओळखून घेवया तसो पाटलाव करूंक आम्ही निश्चय करूया जेजूच्या या मिसाच्या बलिदानांत आम्ही वांटो घेता असताना आमकां जायेसची कृपा ताचे लागची मागून घेवया आमची पदकां वळखून घेवन देवा लागचे बोक्षणे आम्ही मागया सांगता आम्ही म्हणया हांव पदकी सर्पदेवा देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो म्हणया विसरून सांगता वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध ह्या पासून भगवंत सदान संकार मुरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां आबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरांनी विनती करा तुम्ही प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळ करू आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो आमेन Sumiya kakotke Sumiya kakotke Brista kakotke Brista kakotke Sumiya
करतुया देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी तुझी भुरगीं सोमिया जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी अत्रे गुण रावता येदो वर तो सोडवणदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी तासो जल्म सदा वडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां फावो कर म्हणून आमी विश्वासान मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोमे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. इसाईया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. आरण्यांनी सुकलेली भुंय संतोश भरीत जावं, पाड पडलेली भुंय उल्लासूं आनी फुलूं, साळका भाशेन ती भरपूर फुलांनी फुलूं, ती उल्लासूं आनी आनंदान गितां गावं. तिका दिल्ल्या लेबनानाची महिमा, कार्मेलासो आनी शारोनासो प्रताप, लोक सर्वेस्वराची महिमा देखतलो आमच्या देवासो प्रताप. तकलेले हात घट करा, अस्कत दोंपरां थीर करा, भिवकुऱ्या काळजांच्यांक सांगा धैर्य घेया, भियेनाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव, सूड घेवंक तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता, तुमकां सोडोवंक तो येता. तेदना कुड्यांचे दोळे उक्ते उगडतले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले, तेदना मेरवा भाशेन तोंटे उरतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोशान गायतल्यो. तांतल्यान एक राज रस्तो वेतलो आनी ताका पवित्र वाट म्हणटली, कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यान ती परत येतली, गीतां गावून ती सियोनाक येतली. सासनीक संतोश ताच्या माथ्यार आसतलो, संतोश आनी आनंद ती भोगतली, दूख आनी रुदान पळोवन वेतली. देवाचें उतार हें सोम्या सोडय आमकां, ये सोम्या सोडय आमकां, सर्वेस्पर सदांस विश्वास पुरतो, अन्याय जल्यांक न्याय चोड दिता तो, भुखेल्यांक तो ग्रास दिता, कैद्यांच्यो सांकल्यो तो तुटोवन बुडयता. ये सोम्या सोडय आमकां, सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर परगाव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तोस सांबाळता. ये सोम्या सोडय आमकां, सर्वेस्पर नितिवंतांची आपुरबाय करता, पुणकोट्यांच्यो आलोचन्यो निर्फळ करता, सर्वेस्पर सदां काळ राजवट चलयतलो, येसियोना तुजो देव, संततीचे संततेक तुजो राय जातलो. ये सोम्या सोडय आमकां, ये सोम्या सोडय आमकां. जाकोबाच्या पत्रांतलें वासाप. भावा भयणीनो, आतां सोमी येता पर्यान सोसणीक जाया. पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. पयलेंसो आनी अकरेसो पावस येसर तो सोसणिकायेन राखून रावता. तुमी तशेंच सोसणीक जाय जय आनी तुमच्या काळजांत धैर्य घेजय, कित्याक सोम्यांचें येणें लागीं पावलां. भावा भयणीनो, एकामेकाचेर अपराध मानिनाकात. मनशात जाल्यार तुमचीच जडती जातली. पळया नितीदार तुमच्या दरवट्या सशीन उबो आसा,
भावा भयणीनो सोम्याचे नावे उलयल्या प्रवाद्यांनी कष्टामध्ये दाखयलेले सोसणिकेचे देख घेया. देवाचे उतार हे देवाचे ओळखकार उभी राहूया. अल्लेलुया अल्लेलुया परसो प्रेरकत्म रासा दुर्बोळ्यां बरी कबार परगडूं ताणें म्हाका धाडला. हालेलुया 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 पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्तचे शुभ अर्थ महिमा तुका येसुम्या. दवळ क्रिस्तच्या कृत्या विशयांतली खबर बंदेत आसल्या जुवांच्या कानांत पडली आसता. ताणें आपल्या सिसांक धाडणे जेजू लागे असे विचारूंक लायले, येवसो आसा तो तुमसो वा आमी आनी एकल्याची वाट पळय जाय. जेजून हांगा जाप धर म्हळें, फाटी वसा आनी तुमी आयकलां आनी पळयलां तें जुवांक सांगा. कुर्डे पळयतात, तोंडे चलतात, कोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. म्हजे विशयांत जसो भावार्थ दंडळना तो भागी. जुवांचे जीज पाटकन गेल्लेस जेजू लोकांच्या जमा लागीं जुवां विशयांत उलोवंक लागलो. तुम्ही कितें पळयंक म्हण आरण्याक गेल्ल्यात? वाऱ्याक दोसो चिवो गाय न्हय तर कितें पळयंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्तुरा न्हेसतलो मनीस गाय नाजूक वस्तुरा न्हेसता ते रावळेर आनी पळयंक मेळटात. कितें तर तुमी पळयंक गेल्ल्यात? एक प्रवादी वय हांव तुमकां सांगता. प्रवाद्या प्रास वर्त्याक ताचेच विशयन पवित्र पुस्तक अशें बरोवन आसा, पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतालो. सतत हांव तुमकां सांगता, मनीस जावन जल्मल्ल्या मदें स्नान जाता जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गींच्या राजांत कनिश्ट आसलो सयत ताचे प्रास व्हरतो जावन आसा. जेजू क्रिस्तचे शुभ वर्तमान हे वकणी तुका क्रिस्त. सोमी येता पर्यंत सोसणीक जाया. कशें एक शेतकार भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता, पयल्यांचो आनी अक्रेचो पावस येसर सोसणीकाय सांबाळटा, तशें तुमी सोमी येता पर्यंत काळजांत धैर्य घेवन ताका राखून रावा. मोगाचे नो सोमी येतलो. भौशे आमी सकाळी म्हणटाव सोमी येतलो. आदवेंताचो काळ एक म्हयनो हिंच उतरां सांगूंक आमकां आमानात जावन दवरला. सोमी येतलो ताच्या येण्याक आमी तयार रावंक जाय, तयाराय करूंक जाय. पूण जायते आमच्या मदें अशें चिंतूंक पुरो, हर एका वर्सा आमी सोमी येतलो म्हणटाव सोमी येवंकूच येना. भौशा ह्या वर्सा येवना, येवच्या वर्सा येतलो. सोमी येतलो आमी आशेल्ली घडी आतां लागीं पावल्या. आमी राखून रावलेलो वेळ तो पोंताक पावला. आमच्या सोडवणेची आईन्न घडी ती आतां उदेल्या. संवसाराची न्हीद करच्याक बकऱ्यांक आनी बकड्यांक
उजव्याक आनी दाव्याक विविंगड करच्याक सोमी येतलो. कोण सकड उजवाडान चलतात गी तांकां सासनीक जिवीत दाखयतलो, आनी कोण काळोखांत सासपातात गी तांकां पालवानांतलेल्या उज्यांत घालून लासतलो. वय मोगाचे न्हू, आदवेंताच्या तिसऱ्या आयतारांत आमी आसा, आनी सोमयाच्या येण्याक आमी तयार करूंच आसा. आयची लुतुर्जी, आयची वाचपां आमकां सोमया सर सोमया थंय बोट दाखयतात, वळख करून दितात. तर आमी ताका मेळोवंक फावो ती तयाराय करूंक आसा. कोणीय एकलो गण्य व्यक्ती आमच्या गांवांत येता म्हणटा आसतना कितली तयाराय आमी करतांव ती आमी जाणाव. आमकां सगळ्यांक कळीत आसा, आयले वार आमच्या गांवांत आमचो सन्मान्य प्रधानमंत्री आयिल्ल्या वेळार कितली सकड तयाराय आमी केल्ली. रस्ते सकाळी नव्यान केल्ले, वाटो सुरंगार आयिल्ले, आनी जायती तयाराय आमी थंयसर केल्ली. ताच्या की वर्तें पासकापेस्ता वेळार फिरगज विगारान थंयसर एनाउंसमेंट केल्ल्या वेळार येवच्या हप्त्यांत हांव तुमची गर्बेज बेंतां करतलो म्हणटा आसतना आमच्या घरांत पाद्र्याब येता, तयाराय चलता, घर नितळ करूंक आसा. खंडी जावनी एक वर्तो व्यक्ती आमच्या घरांत येता म्हणटा आसतना आमी जायती तयाराय करता. तशें म्हणटा आसतना सोमयाच्या येण्याक तयाराय करचे आमकां नवें सावनय आमकां कळीत आसा कशें आमी तयाराय करी जाय म्हणून. सोमी आमचो सोडवणदार, आमचो धनी, आनी ताच्या येण्याक आमी कशें तयाराय करी जाय म्हणून आईची वाचपां आमकां कुमक करतात. आमचे थंय एक सवाल आसा, सोमी येतलो खंय, कित्या खातीर? ताका जवाब आईच्या वाचपांत आसा. तो येतलो दुर्बळ्यांक बरी कबार दिवच्या खातीर, तो येतलो कुर्ड्यांक दिश्ट दिवच्या खातीर, तो येतलो तोंड्यांक सलाशें करचे खातीर, कोडकारांक नितळ करचे खातीर, केप्यांनी आयकाशें करचे खातीर, आनी मेल्ल्यांक जिवांत उठोवचे खातीर. खंडी जावन सोमी येतलो, सर्वेश्वराचें कृपेचें वरस परगट करचे खातीर. वय मोगाचे न्हू, आमकां कळीत आसा नेहमिया प्रवादीच्या काळार इज्रायल लोक इतलो पातकांत बुडुल्लो गी बाबिलोनियाच्या बंदडेंत तो आसुल्लो. तांच्या पातका खातीर तांकां गुलाम जावन बाबिलोनाक तांणी व्हरून गेल्ले, आनी त्या वेळार लोक हाक बोब मारतलो. तांकां सोडवणदाराची गरज आसली, आनी जायत्या प्रवाद्यांक देवान थंयसर तांच्या मदें धाडिल्ले, आनी त्या प्रवाद्यांनी तांकां त्या सोडवणदाराच्या येण्याक तयार करूंक तांकां उलो दिल्ले. आनी खंडी जावनी त्या वेळार तांकां एक बरी खबर थंयसर येता. तांकां थंयसर सोडवणेची एक बरी खबर थंयसर नेहमियाच्या प्रवादीच्या काळार तांकां मेळटा. खंडी जावनी कुडीची स्वातंत्र्याय तांकां त्या वेळार मेळ्ळी, जाल्यारय आत्मीक स्वातंत्र्याय तांचे तावन पयस आसली, आनी त्या वेळार तांकां कुडीची स्वातंत्र्याय मेळ्ळी जाल्यारय मोतीक समाधान तांकां मेळोवंक नातिल्लें, आत्मीक तान तांची भागोवंक नातिल्ली, आत्मीक पोशणाक ते अतिरेकतले, देवाच्या येण्याक ताच्या मध्य प्रवेशाक ते राखो नासिल्ले. आनी तेन्ना येज्रा प्रवादी नेहमिया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचतांव 8:10 येज्रा प्रवादी तांकां थंयसर म्हणटा, मोगाच्या इज्रायल घरानो आतां जाल्यार वसा, सरबेचें खाया, दाखांचो सोरो तुमी पियेया, कांयच नातलेल्या लागीं तुमी वांटून घेया, आनी हो दीस सर्वेस्पर आसो म्हणून सगळ्यांनीतल्यान पासारा.
कित्याक तुमचे मदें येतलो तो सोडवणदार आमा सर्वांक पातक्यांतल्या बंदड्यांतले तो सोडयतलो. आनी हाका पुराक जावन आयचें पयलें वासप इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचतां सकाळी थंयसर नवें जातलें, सुखी धाड आसलें उदकान बदलतलें. आनी ताका आमी तयाराय करूंक आसा. कशें आमी तयाराय करूंक आसा? आमचें थंय कितेंय उणेंपण आसा जाल्यार आमी तें भरती करून घेवंक आसा. जर तर आमी एक मेट काडटा जाल्यार देव आमचे पॉयंट पर्यंत तो सोलोंक आमचे सांगता तो तयार आसा. पूण पयलें मेट आमी काडूंक जाय. आमी जर तर पयलें मेट काडूंक तयार आसा हो खंडी जावनी अखेर पर्यंत आमी देवा संगे सोलोंक शकतले हांव. आमी जर तर बसले कडेन बसता जाल्यार आमची सोडवण जावंक साध्य जावचें ना. मोगाचे न्हू आमकां जेजू आमचे संगे आसतना अजापां थंयसर पळोवंक मेळटलीं. आनी तीं अजापां जायतीं बरेंपण थंयसर जातलें, जायतीं थंयसर नव्या जिवान भरतलीं. आमकां जायत्यांक देवाची होगलाप करचे तो संदर्भ थंयसर पळोवंक मेळटले. आनी जायत्यांक देवाची वळख जातली. आनी तो वळ आमच्या कुडीची स्वातंत्रताय मात्र न्हय आत्मीक स्वातंत्रताय थंयसर जावंक पावतली. जर तर आयचें आयसो वांजेल तुमी आयकलो जाल्यार बरो कर्ण आमच्या मतींत एक सवाल उद्योंग पुरो. थंयसर जुवांव बावतिस्त बंदडेंत आसल्या वेळार तो पळयता थंयसर जायतीं अजापां जातात. जेजू गेल्ल्या कडेन बरेंपण जाता, कुर्डे पळयतात, बरी खबर थंयसर आयकूंक मेळटा. आनी त्या वेळार ताच्या थंय मतींत एक दुबाव उदेता. येवसो आसा तो सोडवणदार वचू गी या आमी आनी एकल्याक राखून रावं जाय. आनी ह्या सवाला मुखांत तो ताच्या शिसांक जेजू लागी विचारूंक धाडटा. खंडी जावन तुमच्या मतींत एक सवाल आसूंक पुरो. जुवांव वावतिस्ताक जेजूची वळख नातिल्ली गी आसली की ना? आसली. तरी कित्याक तो विचारूंक धाडटा? कित्या पासून तो विचारूंक धाडटा? ताका जर तर वळख आसली जाल्यार कित्या पासून तो विचारूंक धाडटा? जुवांव बावतिस्ताक खंडी जावनी जेजूची वळख आसली. खंयसर ताका वळख जाल्ली? पयल्ले पोटी आवयच्या गर्भांत आसतनाच मोरी एलिझाबेथेक भेट दिता आसतना ताणें गर्भांत उडकी मारिल्ली आसा. जेजूक सोडवणदाराक पळोवन तो संतोशान तो उडी मारलो. आनी त्या वेळार ताका थंयसर वळख जाल्ली, आपणाक वळख आसली. जायतें ताणें लोकांक सांगलें, पवित्र स्नान दिलें, ताणें पातकांत जावन पाठ करा म्हणून तांकां आपयलें. पूण लोक तांकां पातयोव ना. आनी त्या वेळार बंदडेंत आसल्या जुवांक कितेंच थंयसर अजापां करूंक साध्य जावंक ना. देखून लोकूच वसोन दी जेजूक थंयसर पळोवन ताच्या स्पर्शान तो बदलोन दी म्हणल्या एका उद्देशान तो लोकांक धाडटा. जेजू सरशी तुमी वचून जेजू लागीं विचारा, तुमचुगी तो येतलो या आमी आनी एकल्याक पळोवंक जाय गी. लोक वेता थंयसर जेजूचें उतरां आयकता, मन परिवर्तन करता, ताचे शिस्त जावन बदलतात आनी परत्यान पाटी येनात. जुवांक सांगोंक हां तोच तो आयला म्हूण सांगूंक पाटी येनात. बगार तो हर एकलो जेजूची खबर पासारचो एक व्यक्ती जावंक पावतात. मोगाचे न्हू आमची जिणी एक पटी आमी वरोवन पळोवया. त्याच जुवांच्या स्थानार जायते देवाचे मणयारी थंयसर आसात. इगर्जांत इगर्जेंत आमच्या फिरगजेंत आमच्या वाड्यांत जायते देवाचे मणयारी थंयसर आसात. आमकां देवाची बरी खबर ते परगडतात. आमकां देवान करचीं ती आचार्यान ते आमकां उक्त्यान पासारतात. आमी पातयेतावंगी आमी आमची जिणी काळोखांतली जिणी कर्ण बदल्ल्या. आनी आमी आमचे उजवाडाक येवंक आमी प्रयत्न करिनाव. आनी त्या वेळार आदवेंताचो काळ आमकां वाट दाखयता. आबले देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. त्या शेळयेच्या जेवणांत जर तर आमी भागीदार जाल्या जाल्यार आमी सुभागी. आनी खंडी जावनी आयसो आयतार आमकां आपोवणें दिता ताच्या जेवणांत आमी भागीदार जावच्या खातीर.
ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयाराय करता आसतना ताची वळख आमी धरया. जेजू सरशी पाटी येवया आनी ताच्या जेवणांत आमी वांटेली जावया. हे बाग आमा सोमेस्तांक फावो जावं दी म्हणून एक गडी पर मौनपणी आमी मागया. उबे रव्या आमचो बवार्थ आमी उसारया. सत म्हणता देवा मोगाळ भाव भयणीनो, देव बाप आपणाच्या भुरग्यांक मागिल्ल्या वरवीं सर्तीक देण्यांनी भरता. जेजू देवाच्या देण्याची रुजवात आमची सोर मागणी आमी आतां बापाक भेटोवया. मोगाळा बापा, पाप साहेब बिस्प आनी सोर आमच्या धर्मीक मुखेल्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी समजून तांच्या उतरां आनी खरण्या मुखान लोकांच्या आत्मीक परिवर्तना खातीर निरंतर वावरूंक जाय असली मजत फावो कर म्हूण मागता. जवाब बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्म जात कात लेखी नासतना तांकां मेळिल्लो अधिकार सर्वांच्या उदरगती खातीर उपयोग करूंक आनी अन्याय विरोध झुजूंक तांचे ते बरे म्हूण रस म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबान तशे फिरगेदांतल्या सर पिडेस्तांक तूं राख आनी सांबाळ. तांकां बरी भलायकी दी. तांच्या कश्टां दुखां आनवरां मदें तूं तांच्या संगता आसाय म्हणलो. बरोसो तांकां येशे कर म्हूण मागता. आमच्या युवा जाणांनी तशेंच भुरग्यांनी तांच्या जिणेंत तुजी शिकोवण पाळ, तुका साक दिशें कर अशें तांचो सारको भेस विंचून काडूं कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांत आसलो राग मोसोर हागे जिद्द पयस करून आमची कुटुंबां मोगाची एकवटाची शांती समाधानाची मंदिरां जायश जावन जियेशे आमकां बरें मोंदी म्हूण मागता. येवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजार आसल्या आमी तुजी शिकवण आमच्या जिणेंत पाळ. बवर्तान तीर रावूंक आनी तुजो अनुभव हेरां वांटूंक जायसची कृपा लाभय म्हूण मागता. मौनपणी आमचे सोर गरजो ताचे समोर दवरया. आमी हर एकली आमच्या कुटुंबांत विविध गरजांनी हांगासर पावल्या. आमी पाटी वेता आसतना त्याच सोमयाची वळख पाटी व्हरूंक आसा. आमी भेटतेल्या हर एकल्यांक ताची वळख कर दिवंक आसा. ताका जायची कृपा आमी मागून घेवया. मोगळा बापा, ही प्रार्थना आमी परगट रितीन उसरल्यान सबार मागणी ते सवा आमच्या काळजांनी आसात. जर ती तुज्या राजाची आनी सोडवणीची रुजवत आमच्या जिविता मुखांत दिवंक शकतात तर दयेन आमकां पावीत कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सो म्हणो नाका सो होवाय बापा तुका भेटयता. ख्रिस्ताचे कुडी हो बोंडो वाय बोदलून बापा आमकां दी म्हण परतना. स्वीकार कर बापा हो बोंडो वाय. सर्वेस पोरा देव
देवा दिन वास्ताव तुका उदारपणान तुवें देणे दिलाय आमकां देणी सगळी आमची तुका भेटयता मै पासन ती सगळी स्वीकार कर म्हण मागता माया मोगान आमी जियंग संसारान बापाला भय दयेन तू सो आता गोवान सो बुडो ताकान सो बाय बापा तुका भेटयता ख्रिस्ताचे कुडीन हो बोंडो बाय पोतलून बापा आमकां निवन परता स्वीकार कर बापा हो बोंडो बाय म्हज्या भाव भयणीनो आमी भेटोवचे हे बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मंत तसले जाऊं दी म्हण मागात आपल्या मनांत महिमे आमच्या एका भविश्याच्या गवा सरस्पूर्त मानून घेऊ मोगळा बापा सगळ्या काळजान तुझी भक्ती करूं ही बली आमी आता तुका समर्पिता तुझ्या आगणीत पदवेन सडवणेचे वाटेन आमकां सलय आनी तुझ्या जिवितांत आमकां अधीक वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वे स्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमेती सर्वे स्पोरा थंय उबारता सर्वेस्पुराक आमच्या देवाक देन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्यासो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयदलो तेदना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें आनी सासनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर करून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेदना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतांनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतर गायता बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस मरून सुसुवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची
तेच परी जेवण जतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशे पसोत तें वरवतलें हे म्हज्या आवडासा करात. भावर्त सोगुट परगटुया सोम्या जीसू तुझे मारण आमी समारंता तुझे पुना जीवन पार आमी परगटता तुझा येण्या सोम्या जेजू आमी प्रतिक्ता. बापा जेजूच्या मरणासू आनी पुनर्जीवनपणसू आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी हे सडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पर आख्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभे सोग डास काडे फ्रांसीस आमच्या भग्यान बापा पेद्रू पावल आमच्या गोळी बापा सगळे ह्या सखी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुना जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखा मळ पळोवंक पावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव ओंकार मरे देवाचे मये संगती भगवान दोन ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर आसी संप्रांसी संपाद्र पियो समांतनी आनी समक्लारा बरोबर सृष्णाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजे मय मगा आमकां फावो कर जेजो क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पुणान सर पदवेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोम्यान शिकयलेले मागणे भक्तीपणी आमी मागया तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेपणो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सोमियाची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सुव्यासो एकामेकाक शांती दियात. शेणी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर
ce șelie, संसाराचे पाप काटेले आमची काबूत देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काटेले आमका शांती पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती ह्या शेळीच्या जेवणाका पोवणे लाभलेली आम्ही सुभागी जेसू तुझ्या जेवणा संतोषान संभ्या स्वागत करून तुकारा कोण रावल्या आमच्या बिडारा राव सदांस आमच्या कळसा ये वेगीये आमच्या बिडारा राव सदांस आमच्या कळसा जीविताचे कान तू आत्म्याचे पोषण तू आत्मो आमसो भरताय दैवीची पा तुझे कान सदा दे आमका दैवी जीवन बोरा का तुझे कान सदा दे आमका दैवी जीवन बोरा का जेसु तुझा जेवणा संतोषान संभ्या स्वागत करू तुकारा कोण रावल्या ए वेगीये आमच्या बिडारा राव सदांस आमच्या काळसा ए वेगीये आमच्या बिडारा राव सदांस आमच्या काळसा सस्ने दैवीक सोक्तो संसारांत आयलोलो तो मनशा कुळा करो जीव दिलोलो तुझे कान सदा दी आमका दैवी जीवन बोल आमका तुझे कान सदा दी आमका स्वागत करून तुकारा कोण रावल्या हे वेगीये आमच्या बिडारा राव सदांस आमच्या आमच्या बिडारा राव सदांस आमच्या काळसा भिवकुऱ्यांक अशें सांगा धैर घेयात भिये नाकात आबळे तुमचो देव तुमची सोडवण करूंक येता प्रार्थुया कणवळ्या बापा ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जिजूच्या जल्माचे परबेक आमी हुर्बेन तयार जावं हे आम्ही मागतांव जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन
सर्वेस पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप पुत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वसुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमका धाडता देवाचे वडोपकार सोडय आमका पाक्यां दर्या आम्रत आमच्या जीवाचा ए ये सोम्या आमच्या आमच्या बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.